आमी आज जे हांगा येयल्यात ते हे जे आमगेलें जे मायनींग आहा जें काही लोकांच्या मनाक गेलां की हांगा कोळसो येता बरो तेंप जालो आनी पयलींच्यान चालू आहा हें कोळसो येता आमी हें मायनींग जें आसा तें आमी जावचे पयलीं हांगा म्हाका खबर आसा तें करून म्हाका हांव एक 12 वर्सां सुमार आसतना हांगा कोण्याची जेटी आसली आनी माथ्यार कायले घेवन दादली बायलां बार्जी भरताल्यो ल्हान बार्जी आशिल्ल्यो शीड लायिल्ल्यो थंयच्यान हें मायनींग चालू आसा 50-60-70 वर्सांनी हें आमी पळयलां दोळ्यांनी. ताजे नंतर मागीर जेटी व्हडल्यो बांदल्यो हांगसरले आमगे खांबामोळ जे लोक आसा आमगेले कंप्लीट आनी हांगा सगळें हें मायनिंगाचें रेल्वेची वॅगणी येवन हांगा भरून लोडिंग अनलोडिंग ह्यो काही गजाली हांगा कित्येक वर्सां सदियां पुराणे म्हण तशें आयचें हांगा कांयच ना. आतां अकस्मात हांगा कोळसो येता अशें वायट जालें. आमी जेन्ना 2021 हें बांदकाम केलें तेन्ना काही लोकांनी हांगा वचून भुरग्यांनी तें बंद केलें. बंद करतकीर आमकां हांगा कळ्ळें की दिनार सरकाराले मनीस येयले आनी आमी तांकां विचारलें कोळसो आसा हें आसा तें आसा. ह्या गजालीचेर बऱ्यो बैठक जाल्यो. तेजे नंतर स्वता तारकार एक दीस बसलो आनी तेणी मिटींग केली की आपूण सांगता की हांगा कोळसो हो केन्ना येवचो ना तुमी मिसअंडरस्टँडींग जायनाकात. आनी आमकां त्यो ज्यो पळय कितें जेटी आशिल्ल्यो तांकां सगळ्यो एनओसी घेतल्यात कायदेशीर आमी आनी ते आमी करतात. फक्त रिनोवेशन ह्या खातीर करतात की पयलीं ओल्ड जेटी आशिल्ल्यो त्यो फावंडेशनान तेणें पेड्ड्यार जाल्यात. आमकां उलाढाल चड करपाक जाय. त्याच वेळाचेर जेन्ना हें करचे पयलीं जेन्ना पयलीं आहलें तेन्ना हांगा 8 ते 9 हजार ते तितली उलाढाल हांगा जाताली पर डे टन इतली उलाढाल जाताली. बाकीची बार्जी दिसाक एक टायडीचेर 2 ते 3 बार्जी भरून वयताल्यो एक जेटीचेर. आतां बार्ज कॅपॅसिटी 1000ची बार्ज आसता हांगा येनासली कारण लागताली 800-900 बार्ज हांगा येताली आनी त्या प्रमाण त्या बार्जी हिशोबान आमी पळयले त्या पद्दतीन आमी हांगा काम करताले. हांवूय कॉन्ट्रॅक्टर इतरय कॉन्ट्रॅक्टर आसले त्या प्रमाणे इतले उलाढाल जाले म्हणून 8 ते 9 हजार टन हांगा भरून वतालें. आतां आमी तारकाराक विचारलें जाल्यार ते रून जेटी ताणें म्हणलें कितें की जेन्ना आपूण ती जेटी मोडून नवी बांदता खंयचोय मनीस बारकें घर म्हणटकीर नवें घर तें बांदिना तें व्हडलें बांदता. सो आपल्याक तें आतां वाडोवपाक जाय आनी आपल्यालें इंटेन्शन अशें आसा की दिसाक 25,000 टन सुमार हांगा उलाढाल जावपाक जाय म्हळ्यार काम वाडटलें मायनिंगेचें. त्या बरोबर आमी पोल्युशन हें त्या लोकांची सगळी सिक्युरिटी सगळी कितें कोणाकच कसले त्रास जावचे न्हू हेची सगळें प्रिकॉशन घेवन आमी मुखार काम करतले आनी आमचे बरोबर तुमी रावा आनी ते भशेन आसताचें चलतलें. आतां आमकां एक प्रश्न येयलो की हांगा लोडिंग करतले बार्ज लोडिंग जातलें अनलोडिंग कितें अनलोडिंग म्हणटा एक मोठो प्रश्न येयलो की अनलोडिंग कितें जाता. हांगा MPL म्हण आहा मांडवी पॅलेस लिमिटेड थंय पॅलेट्स तयार जातात. सो तेणें सांगलें की हे पॅलेट्स जे आसा ते हांगा अनलोडिंग जातले बार्जींतल्यान हांगा देंवून येतले आनी हांगसरल्यान ट्रान्सपोर्ट करून गोवा स्पॉन्ज आनी इतर खंय भागांत ते वतले. आतां अनलोडिंग करता म्हणटा ताका ती प्रोविजन करचें पडलें तो प्लॉट हें केलो तो तेणी. दुसरें आमची पारंपारीक गणपती पावपाची जी वेवस्था आसा आमकां जे गणपती चवथीक आमी देव पायतात थंय आमकां तेणें वेवस्थाय केल्ली आसा. शिगम्याचें हांगा देवस्थान पयलीं हांगा जाता तेजे नंतर होळी हाडटात तेही वेवस्था तेणें आमकां थंय केल्ली आसा. जेन्ना इन्फॉर्म करता तेन्ना गेट ओपन आसता आनी आमकां कसलोच त्रास जालो ना. आजून काम चालूच ना. आतां इतलीं वर्सां 2012तल्यान आमची सगळ्यो गांवच्यो ज्यो बायलो आसात त्यो वेवस्थीत हांगा बरो संवसार करून आसताल्यो बारीक बारीक गरीब लोक. जेन्ना हें मायनींग बंद जालें लोकांचेर अशें संकट येयलें कोणाक खबर नासतना भाग करून बंद जाल्या भशेन जालें तें. आनी तेजे नंतर आतां आमगेलीं बायलां 7,000-8,000 पगाराक नेसाय हांगा थंय ती बॉडी पोटां लागून वयतात आनी हांगा एक 10 जाण भुरगे तारखेर कामां आसात जे आज मायनींग चालू नासतना तांकां तो इन्स्टॉलमेंटांनी पगार दिता. आतां हें सगळें जातकीर कोळसो म्हणप आनी आमगे मायनींग बंद जावप काय कितें असो आमचेर एक मोठो प्रश्न येयलो. आतां हांगा जर कोळसो येयलो आमी सांगता 50 किलो जर कोळसो येयलो जाल्यार आमी फसकाकडी मारून उजला येतले कोळशाक आनी कोळसो हाडपा आमी सगळीं एक आसा जावची ना. आनी पयर आमी आमचे पयर तुमकां खबर आसतलें म्युन्सिपालिटी कडेन आनी इतर भागां आमी सगळे भुरगे येयले बाकीचे लोक येयले ते आमचे खातीर येयले आमचेच ते आमकां तांचो पाठिंबो जाय. जर आमी हांगा कोळसो येयलो आमी बंद करता ते हाडून दिवचे ना ते दिवचे नात पूण आमकां इतर भागांतले सगळे लोकांचो आमकां पाठिंबो जाय पडटलो बंद करपाक आनी आमी थंय आसतले. पूण हें जें रिनोवेशन हें तेणें वाडयलां तेगे 10 वेल्यान 25,000 टन करपाची तेगेली तशी योजना आसा आनी त्या योजना प्रमाणे तेणें प्लॅनिंग केलां. म्हणटकीर ह्या खातीर हांव मागतां की मायनींग चालू जावचें देवादेन बरें आनी लोकांले पोटाचेर कितें अडचण येयली ती पयस जावची म्हणून आमचो प्रयत्न. कोळसो हांगा येवचो ना आनी येवपाक आमी दिवची ना. एक्सटेन्शन जें जाल्लें आसा तें लिगल आसा काय इलिगल? आयक आतां म्हाका एक सांग हांव एक विचारता हेजे व्हडलें जें पळय कोणी खर्च करता कोणी तो इलिगलिटी चड बारीक आतां खंयची लिगली आसत ना आसत पूण ताणें सगळें लिगल केलां. ताणें हेजी परमिशन घेतलां कॅप्टन पोर्टा घेतलां बाकी पर्यावरण हें तें तेगे हेजे प्रमाणे आपूण सगळें केलें तें लिगल केलां आपणें केलां. म्युन्सिपालिटी घेतलां म्युन्सिपालिटीचें घेतलां
एनओसी घेतल्या तेगे कितें म्हणून म्हणजे आमी आतां कितें प्लॅन दाखोवचो पडटा म्युनिसिपालिटी प्लॅन करचो पडटा म्युन्सिपालिटी कडल्यान म्हणून मागले तेणी म्युन्सिपालिटी परमिशन घेतला. तूं उलय तुमकां सगळ्यांक पयलीं वेलकम करता. तुमी हांगा सगळे रिपोर्टर आयल्या बद्दल. आज तुमी जाणा आसतले जशें 22 साला मेन म्हणून तो इश्यू पयर एक बाजारांत बरो इश्यू जालो. सगळे बाजारकार जावं इतर भागांतले आयले आनी हांगा तो एक इश्यू जालो कितें हांगा कोळसो येतो. सो आमी पयलींच क्लियर करता तुमकां कोळसो म्हणटा तो आमी ह्या भागान आमी हाडपाक दिवचो ना हो पयलो मुद्दो आमचो. सेकंडली आतां तुमी जर प्रश्न केलो आतां रिगार्डींग एनओसी जी हाका दिल्या तारकाराक जेन्ना जे रिपेर करपाक दिल्ली आमी एनओसी नॉट फॉर हे कळ्ळें तुका. ताका आमी फक्त रिपेर करून एनओसी करपाक दिल्ली. पूण ती रिपेर करता तेन्ना कशें आसता जेन्ना पयलीं जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लो जेन्ना सिंगल एक गाडी सिंगल वताली तशें सांगलां आमचो जो बिझनेस मेन म्हणटा आमचो बिझनेस म्हणटा ह्याच जेटीचेर. ह्यो 3 जेटी आसा. एक आमची वेदांताली, दुसरी ही आनी तिसरी म्हणटी ही बानेकराली. सो ह्यो 3 जेटीचेर आमचो जो धंदो जो चलतालो जो गाडयांचो तुमी पयला धंदो तांचो जो 12ंक बंद जाल्लो तेन्नाच्यान आमची एक एक्टिविटी हांगा जावना. खंयच्याय कंपनीक दिसता खंयच्या बाबा एक इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो जाल्यार थंय काम मेळटलें आनी त्या अनुसरून आमी तांकां तें परमिशन दिल्लें गांवांत सगळ्या विचारून. तर जेन्ना ही जेटी सुद्दां ते बांदपाक हें केलें तेन्ना सुद्दां आमी ऑब्जेक्शन हाडलें विचारलें बाबा तुमी कित्याक करता. ना आमी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर करता कित्याक फुडें जेन्ना खंय यार्डान जावं खंयचो ट्रान्सपोर्ट जेन्ना येता तेन्ना आमकां 2 फायदे आसा. एक ट्रान्सपोर्टाचो फायदो आसता, दुसरे म्हणटा आमकां लोडिंगाचो फायदो आसता. कित्याक पयलीं जातालो तशें 7-8 हजार टन वतालो. मागीर जितले इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो सो खंयची एक कंपनी जावं बोल्डी तांणी दिसता हांगा बरें सगळे तरेचें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा आपलें लोडिंगूय फास्ट जातलें आपल्या खंय बिझनेसूय बरो चलतलो ह्या अनुशकान तांच्यान तो रिनोवेट केल्ले. आनी त्या प्रमाणान म्हाका दिसता हें इतलें करून सुद्दां तांकां काम म्हणटे वचून हांगा कांयच मेळूना. सो लोकांनी मागीर तो इश्यू केलो हे थोडी जेटी कित्याक बांदता कोळशाक लागून काय म्हणून. कोळसो हो तांकां हाडपाक आमी दिवचोय ना आनी तांच्या मनान तो ना हाडपाचो. बेणबाब म्हाका सांग 2012 पयलीं मायनींग बूम म्हणटे हायस्ट लेवल जावन गेलें. हय सो हेजे मुखार काय जावपाक चान्सीस ना तितले बूम. सो येदें व्हडलें एक्सपान्शन ओन्ली मायनिंगा खातीरच आसतलें हय काय आनीक कितें आसा. ना आनी काय ना. आनी सेकंडली मेन सांगता तुमकां आनी तांच्यान 2 ते रॅम्प पिशे केल्या पळय त्या रॅम्पाचो दोन हे आसा. कित्याक स्पेशली तारकाले स्वताचे 7-8 बारजी आसा आनीक ते जेन्ना पावसान जेन्ना काम आसना तेन्ना ते काडटा खंय तरी दुसरी डॉकान बांदता ते तांकां ते रेंट फारीक करचो पडटा. सो हांगा ताणें अशी प्रोविजन केला आपल्याक स्वताक लागून तो रॅम्प केले कित्याक लागून फायदो काय सपोज एक डिझल तांकां घालूं जाय जाल्यार डिझल ते टँकर हाडलो ते बार्जीन भितर डिझल घालो तो एक तांचो. सेकंडली अशें भावून चलता तशें MPL तांकां जे अनलोडींग पॉयंट तांणी तो मेन्शन केला तो अनलोडींग पॉयंट फायदो काय सपोज खंयचे जो MTL जावं बाकीचे खंयचे फॅक्टरींतले सपोज तर माल हाडलो तो हांगा अनलोड करून तांच्यान हांगच्यान तो बाय ट्रक तो त्या फॅक्टरीन व्हरपाक म्हटलं आमकां खंय तरी काम मेळटलें आमच्या वाड्यावयल्या गाडयांक. सो ते हातूंतल्यान तांच्यान तो तसो रॅम्प केलो तयार. आजवर तसो न्ही थंय येवन आनी ते कोळसे अनलोड करतले जावं आनी कितें करतले. मेन म्हळ्यार आमी अलाउड करचे ना तांकां पयलीं डॉक्युमेंटाचेर मेन्शन केल्लें ना. मेन डॉक्युमेंट आसा न्हू तेजेर खंयच मेन्शन ना की कितें अनलोड येतले ते. ना इट इज हाजेर आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान दिल्ले आसा हाजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा ताजेर इट इज जेटी ओन्ली फॉर मायनींग एक्टिविटीज. पण तेणी आयनोर म्हणला तुमकां जर ते तुमकां कितें सपोज रिपेर घेवन एक्सपान्शन करूं मेळटा. जे पयलींचे आतां पळय म्हाका एक सांग आतां जशें सांगलां जशें रिपेर जेन्ना पयलीं बारीक आशिल्ल्यो खंय तरी तांकां खंय तरी बाबा एक आपल्याला एक इन्फ्रास्ट्रक्चर वयर करून आमकां मेन तांणी करपाचें कारण कितें फक्त आमच्या गांवचे आमकां लागून केलां. लिगली कित्याक करूं ना म्हणजे हेजे पयलीं म्युन्सिपालिटी इन्स्पेक्शन हें केलें तेन्ना सांगलें की लिगली सगळें आसा म्हणून तुमचे कडेन रिपेराचें कितें आसा रिपेर सोडून एक्सपान्शनाचें कितें डॉक्युमेंट तांणी परमिशन जें घेतलें पळय आमचे कडेन न्ही तुमकां जाय जाल्यार सबमीट केला तुमकां तुमकां जें कितें आसा पळय न्ही तुमी एक दीस म्युन्सिपालिटीन येया आमी सीओ कडेन आमी फायल काडया तें थंय क्लियर करया आमी सगळें. बेळमा अशें कितें जाता की रुमर्स तयार केल्ले आसा की हांगा कोळसो येतलोच न्हू की काय लोकांची दिशाभूल जी आसा ती करपाक प्रयत्न आसा. एक्चुअली पळोवपाक तुमी जाणा आसतलें पयलीं इश्यू खंयच्यान स्टार्ट जालो तुगेलो शेळवणच्यान इश्यू जालो थंयच्यान ते मागीर आमी सगळे तांकांय आमी सपोर्ट केल्लो तेय लोक आमकांय जाय आमी तांकां सपोर्ट केलो तेन्ना आमकां उलो मारलो तेन्ना आमी पणजे गेले. सो थंयच्यान तो इश्यू जालो कोळसो करून तो मागीर तो कोळसो हांगा रिलेट केलो. पूण एक्चुअली हांगा तशी आमी जाल्यार सगळे गांवचे लोक आज स्पेशली क्लॅरिफिकेशन दिवपाक कित्याक रावल्या कित्याक भायल्या लोकांनी कोणी रुमर्स करून हांगा कोळसो येता म्हणून भायल्या लोकांक सांगचे पयलीं आमी आमची गांवची स्टँड कितें आसा आमी पयलीं क्लियर करपाचो म्हणून आमी ही प्रेस घेतली आज. दुसरें आमी आयकलां की भुरग्याचो पेमेंट बी हांगा उरलो आसा ह्या इश्यू लागून. एक्चुअली तुमी सांगले 10-15 भुरगे आमचे वाड्यावयलेच भायले काय कोण ना सगळे हांगा आसा हे भुरगीं सद्याक अशी तांची परिस्थिती आसा कित्याक घरांतलो एकटोच कोण कमावता आसता ताका बी पेमेंट ह्या इश्यू लागून
ते हे इश्यू लागून तांकां कामय ना आनी सेकंडली तरी पूण तांकां इन्स्टॉलमेंटान पेमेंट करता अजून पर्यंत काडूं ना कित्याक काडूं ना फक्त गांवचो एक वाड्यावयली भुरगीं म्हणून तेच तर कोण भायले आशिल्ले तेन्ना म्हळ्यार ताणें मेन तांगेले एक आनी GM आशिल्लो ताका सुद्दां तांच्यांनी कामावयली काडला म्हणून आमच्या भुरग्यांक वाड्यावयली कित्याक दवरता ताणें खंय तरी फुडें एक बाबा काम येतलें आनी तांकां बाबा खंय तरी पोटाक लागतलें म्हणून तांणी आमच्या वाड्यावयल्या भुरग्यांक काडूं ना हेची जबाबदारी आतां कोण घेतलो मुखार तुमी आतां हें सगळें सांगलां न्हू हय. तेजी जबाबदारी कोळसो येवपाच ना म्हणून कोण अशें घेवपाचें आमी सगळे घेतले आम्ही सगळं गाव एक आसा सगळे एक आसा आणि आम्ही ते कोळसांक येईल जायत पयलीं येवपा दिवचेत ना आणि आमी पयलीं पेटयतले. आमी न्हिदतले रस्त्यार आणि दुसरी गजाल हांगा समज एक कोळस येता तर त्याचो पयलो धुंवर आमच्या ह्या घरां लागतलो बरोबर त्याच्या नंतर तो मागीर पसरता दुसऱ्या आमी तो येवपाकच दिवची ना सिद्धी आज तूं कशें पळयता एकंदरीत सगळें हातूंतल्यान तुजो गांव म्हणून